देवाची वेदी सोरी हांव येता कुशा काय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव येता देवाशी हांव येता तुजो उजवाड म्हजे घाल तूं विश्वासी म्हूण कोडूय तुझ्या उंची दोंगराची दोळी म्हाका वाट दाखय देवाची वेदी सोरी हांव येता कुशा काय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव येता देवाशी हांव येता बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भयणी भावनो जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमकां खरो तो रस्तो दाखोवंक आनी ह्या पासत जाय ती शिकवण ताणें आमकां दिली. आयचे शिव वर्तमानांत ही शिकवण आमी आयकतल्यो तर अदीक आनी अदीक ताची शिकवण आमी आयकून आमच्या मनांत काळजांत घेवन आनी दिसा दिसपटे आमच्या जिवितांत ती पाळून एक दीस आमी ताचे बरोबर स्वर्गार रूप ताका पळोवंक पावंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. फुडें कांय पावटी आमी ताची शिकवण कानार घेवंक ना. संवसार दाखयता तोच रस्तो आमी दवरला. संवसाराची आस वस्तूंची आस कडेन आमी गेल्या. तरी आनी सबार पातकाची दूख धरून बोगसणे मागून सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोद पळयता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भागिवून सदांच सांगपार मरी सगळ्यांक देवता आनी भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पविता देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावंक. आमेन. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor. Somia krótko, somianka krótko, somianka krótko. किरीतपणी ह्या मिसांत जी कोण पिडींत आसात तांचे पासत आमी मागुया. आनी तेच बरोबर आयज जायतीं जाणां नोकरी ना जावन प्रश्नांक आनी हेर आडकोड्यांक सांपळिल्लीं आसात. तर तांचेय पासत आमी मागुया. आनी आयज जी भाव भयणां आपलो वाडदीस संभ्रमतात तांचे देवा बापान शुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. आयज ही पवित्र मिसाची भेट आमी भेटयता फ्रांसिस्को झेवियर पेरेरा म्हाज्या आत्म्या पासत. कसलेंय पातकाचें कोत आसा जाल्यार देवान ताजी सगलीं पातकां बोगसून सर्गींचो वैभव ताका फाव करूंक ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी तुवें जें कितें मागूंक सोदताय हे वेळार तुजी गरज बापाक उक्ती कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या देण्यान आमकां सडवण मेळटा
आनी आमी तुजी आपणायलेलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून खरी सोदूनताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेदान रासवत चलयता सासणाच्या ससनांक. Amen. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां आंकवारीची खबर करुया. तांचे विशीं सोम्यान म्हाका कांय हुकूम दिवंक ना, पूण तेच सोम्याचे काकलुतीन विस्वाशी रावलोलो सेवक कसो म्हजें मत सांगता. आतांच्या कालाच्या अडचणी पासत जॉन एकल्यान आपूण आसा तेच बेसार रावल्यार बरें. तुका पोतीन आसा तो तिका सोडूं नाका. तुका पोतीन ना तर पोतीन घेवंक सोडूं नाका. पूण लग्न जाशी जाल्यार तुका पातोक जायना. आनी एक आंकवार चेडूं लग्न जायत जाल्यार ताका पातोक जायना. पूण लग्न जाल्ल्यांक आपल्या जिवितान कास पडलोली तांतली तुमकां निवारूंक म्हजी खोशी. भावा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें. वेल सोंपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोल्या पोरीं जियोचें. रडटात तांणी रडनासलोले पोरीं. सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलोल्या पोरीं. विकतींक घेतात तांणी आपणा कडेन कांयच नासलोले पोरीं. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात तांणी त्यो खरेंच वापर नासलोल्या पोरीं जियोचें. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नपयत जावन वेता. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. जबाब. आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. परतून म्हणुया. आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसोर आतां. तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरोपायेक बुलतलो राजा. तुजो पोती तो ताची सेवा भुक्ती कर. जबाब. आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. अलंकारांनी शिंगारलोली येता राजाची धूव. चोलयो कापडां तिचीं भांगारान बसयलेल्या मोतयाच्या जोरीचीं राजा सोरशीं तिका व्हरतात. तिच्या सांगाता कुमरांनीचो होर. जबाब. आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. आनंदाच्या संतोसाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरान कुमरोनी प्रवेश करतात. तुज्या पुर्वजाच्या जाग्यार तुका आतां मेळटले पूत. सगळ्या संवसाराचो अधिकार ताचे आधीन करतलोय. जबाब. आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. उद्गार. Zui sorbe spora, Zui sorbe spora, Zui sorbe spora, Zui sorbe spora. सोमी म्हणटा. कुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मोजरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. Zui sorbe spora, Zui sorbe spora, Zui sorbe spora, Zui sorbe spora.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. आपल्या शिसांचेर दोळे लावन जेजून म्हणलें, तुमी गोरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. तुमी आतां भुकेल्यांत ती सुभागी, तुमकां देव दादोशी करतलो. तुमी आतां रुदोन करतात ती सुभागी, कित्याक तुमी हांसतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून तुमचे द्वेस करतीत, तुमकां सोबेंतलीं भायरायतीत, तुमकां अपमान करतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर बोगलांटां घालतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसाक तुमी खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मोजोरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तो तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें. पूण तुमकां गिरेस्तांक हाय हाय, तर तुमकां बुजवण आतांच मेळ्ळी. आतां दादोशी आसलेल्यांक तुमकां हाय हाय, तर तुमी भुकेतल्यात. आतां हांसतल्यांक तुमकां हाय हाय, तर तुमी रोडटल्यात आनी रुदोन करतल्यात. लोक तुमचें बरें उलयतीत तेन्ना तुमकां हाय हाय. तांच्या पुर्वजांनी फोटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, डॉन बॉस्को हाची आवय जेन्ना तो भुरगो आसलो, सिमिनारीन गेल्लो, जायते त्याग सॅक्रिफीस तिणें केल्ले ह्या आपल्या पुताक पाद्री करूंक. आनी अशें आसतना सरशेवटी तो पाद्री जालो आनी पयली मिसाची भेट ताणें भेटयली तेन्ना ही आवय ह्या आपल्या पुताक सांगता, बाबा पळय, तूं आतां याज्ञीक जालें, म्हणटच आतां जावन म्हजो सांबाळ करूंक चड तोकस घेना काय, फक्त ओतमे सांबाळूंक तोकस घे. डू नॉट वरी अबाउट मी, बट ट्राय टू सेव सोल्स. ओतमे सांबाळूंक जाता ते भाशेन प्रयत्न कर. मोगाळ भयणी भावनो, ही ती वस्तुरी जेजू आयज ह्या शुभ वर्तमानान खबर करता पळय ती. म्हणजे तुमी गोरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. गोरीब म्हणजे कितें? दुडवां वाटेन गोरीब काय ना, जेजू तें सांगूंक सोदिना. गोरीब म्हणजे सिंपल लायफस्टायल. याज्ञीक जालो म्हणून आपलो पूत व्हडपणान ती बरोवंक ना, मिजाज पोदवेन ती बरोवंक ना. सादी ती वस्तुरी, सादें तिचें जिवीत जालें. आनी पाद्री जाले उपरांतूय ती सादीच रावंक सोदताली. आनी ह्याच पासत आपल्या पुताक ती सांगता, बाबा म्हजी कसलीच धास्ती घेना काय, फक्त ओतमे सांबाळूंक प्रयत्न कर. हय मोगाचे भयणीनो, जेजू आयज जी खबर करता तुमी गोरीब ती सुभागी, तेन्ना जेजू म्हणटा दोज हू आर लिव्हिंग अ सिंपल लायफ, सादें जिवीत. आनी डॉन बॉस्कोची आवय खरेंच सादें जिवीत जियेली. जायते त्याग सॅक्रिफीस तिणें आपल्या जिवितान केले. आनी हे तरेन एके भाशेन आपल्या पुताक तिणें देख दिली. जेजू म्हणटा गोरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. उपरांत जेजू म्हणटा तुमी आतां भुकेल्यांत ती सुभागी. म्हणजे कितें काय? पोटाक भूक लागल्या तांची खबर जेजू करता काय ना. जेजू जेन्ना म्हणटा तुमी आतां भुकेल्यांत ती सुभागी, तुमकां देव दादोशी करतलो. म्हणजे जी कोण आतां निती पासत भुकेल्यांत
न्हीद हाडूंक वावुरतात, तोजवीज करतात, ती सुभागी आनी देव तुमकां धादोशी करतलो. जी कोण निधी पासत झगडटात, न्हीद हाडूंक प्रयत्न करतात, एक दीस तुमकां देव धादोशी करतलो. कोडेके समाजांत तुमकां उनीद कोडेक भोगची पडटली खरी, पूण आखरेक इनाम आसा. देव ह्या तुजे बरे करनेक धादोसपण फावो करतलो. हें तें जेजू आमकां सांगता. आनी त्या पासत वर्क हार्ड फॉर रायटियसनस, फॉर जस्टीस. बागयोन जुजे सात्वीक मनीस जावन आसलो, रायटियस पर्सन. ते भाशेन आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना वी गॉट टू बी रायटियस पर्सन्स. वी हॅव टू वर्क फॉर जस्टीस. न्हीद हाडूंक आमी वावरूंक गरज. आनी तेन्ना देव एका दिसाक आमकां धादोशी करतलो. ते उपरांत जेजू म्हणटा, तुमी आतां रुदोन करता ती सुभागी, कित्याक तुमी हांसतल्यात. रुदोन करता ती कितें, रोडटात ती काय ना, पूण जीं मनशां दुसऱ्यांचे चुरचुरे करतात आनी चुरचुरे धरून आधार दितात, तांकां घोडेक दुखां घडोवंक पडटलीं वा त्रास पडटले, पूण जेजू म्हणटा तुमी उपरांत हांसतल्यात. स्वर्गार तुमकां मजुरी मेळटली. म्हणटच मोगाल बिडमानो, कांय बरी शिकवण जेजू आयज आमकां दिता. दुबावना संवसाराचे नदरे मुखार कोण हांसतात, जी कोण ग्रेस आसात, आमकां दिसता ती खुशाल म्हणून. पूण आखरेक कितें खरी खुशालकाय आमी भोगतल्या तें आमच्या कोरण्याचेर दवरलेलें आसा. तरी जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालुया. आनी जरी तर ही जेजूची शिकवण आमी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घातली जाल्यार चिरूल आमकां स्वर्गार इनाम मेळटलो. तो इनाम आमकां सगल्यांक मेळूंक ह्या मिसान बऱ्या कुन्या देशी आमी आमची पावलां मारूंक आदार आनी बोड मागुया. बिठून वेळार गायन करुया. C8 पेज नंबर 31. बापाक मना गुणगुण बायलो, जाय काजाची गोरी भोगती, ताका नाका बलिदाना, जाय पेल्याची दोया प्रिती. मोगा बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी, मोगा बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी, मोगा बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी, मोगा बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी. म्हज्या भयणीन भावानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पविता देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भोक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दी सोकर. आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पविदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवणपण परगट्टा.
तीर बोरवाशान ताचे मोहिमे भोवन तेण्याक कोंत्रेकता देखून आतां देवता आनी भोगतां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान मुसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय मुसर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटले, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पुरींचे वणजदोस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत पातकांचें बोगसुने मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारयतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकराक फ्रांसीसाची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो एक वरस आदीं तुवें आपोवन व्हेलो. जसो पवित्रसाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावंक. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिजो पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुता बागयोन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर बागयोन तुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. सदांच जेजूची शिकवण आमी पाळून स्वर्गार वचपाची वाट आमी धरूंक जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां धीर आदार मागुया. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान नोंद तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच आसनाची आसना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेदान राजवत चलयताय सासनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो आसा जेजू जो सादी जिवीत जियेलो. सदांच निधी पासत तो झुजलो. सदांच ताणें दुसऱ्यांचे चुचुरे दवरले. ताचेच भाशेन जिवीत जियेतात आनी वेळार जेवणांत वांटो घेतात ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गोरीबाचें तुवें बिराड घेतलें. दुर्बोडांगेर जेजू भितो सोलोय. तुजें सुगून तुजी ओत्मीक रेस्काय घेवन ये जेजू गोरीब काजान मोज्या. तुझे सुगून तुझी ओत्मीक रेस्काय घेवन ये जेजू गोरीब काजान मोज्या. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी बगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताची अमोलीक मास रगत घेवन ह्या भोवत्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोळ काडूंक आनी सासनाक तुज्या जिविताची भागीदारां जावंक पावंक हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आनी सर पळवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. सादें जिवीत जिवंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटा गायन करुया. F23 पेज नंबर 96. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वायट कोतोल्यांक बोगसूया. दुस्माना वेंग
मारुया जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया एकाडीच मनांत चलया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया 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 क्रिस्ता शांतीन वचुया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया